खूप असे आभार त्यांचे मानता। सेकंडली परत ते आता सगळ्या आता खुटवळा सुद्धा अशी स्टोन फाउंडेशनाची 1-2-3 जावची आहा ती सुद्धा त्याच्यात हातीन जातली आणि तिनीच ती फुडें सरान ती खूप काम केल्ले आहा। बाईचे असे काम आहा की एकदा फुडें सरल्यावर तो आता एक ती बुलेट ट्रेन कशी आहा त्या प्रमाणे तिने आता कामाक सुरुवात केलेली आहा आपली। हलन तलन फुटवळ ही पंचायत आयज हांगासर बऱ्यान बरी हांगासर जातली कित्याक तुमचो सदांच विचार आसलो की ही पंचायत जावची एज फास्ट फाउंडेशन आणि ते आयज जाल्ले आसा। तुमकां खबर आसा हांगासर हांव सदांच म्हजें लक्ष आसता तुमकां सदांच हांवें सांगलेलें की ते डेव्हलपाक लागून हांगासर केन्नाच लक्ष दिवंक नासलें ते आतां हांगासर खुबशीं कामां घडोवन हाडलेलीं आसा आनी हेजे फुडें जातली। तेका लागून आतां एक आमच्या बाईन सांगलें सगळ्यांचो एकवट हो खऱ्यांनीच गरजेचो आसता तेन्ना तो विकास जाता। तेका लागून आयज सगळ्यांचो हांगा तुमी येयले तो खऱ्यांनीच दिसता हो विकास ह्या गांवांनी जातलो हेच्या फुडेंय बी आनी हांव करून दाखयतलो। जे आयज खुबशीं कामां तशेंच तुमकां गव्हर्मेंटाची बाकीची आमचे जॉब्स हे तुमकां ह्या गांवांनी हांवें ऑलमोस्ट हांव सदांच फर्स्ट प्रिफरन्स दिता आनी ती कामां करून घेता। तशेंच आयज म्हाजें घर हे आतांच विशय काडला भाऊ तेका लागून तुमकां हांव सांगूंक सोदता जे म्हाजें घर हे अजून ते हे जावंक ना जे फॉर्मां आसतलीं पळय ती फॉर्मां दिवच्या पयलीं हांव तुमची कोण तरी एक आमचो मिनिस्टर नाजाल्यार CM ती एक मिटींग पेडण्यान जातली त्या टायमार तुमी सगळे जाणां येवची कित्याक जे आयज बऱ्यान बरें आमचें डिसिजन घेतलेलें आमच्या जाणट्यांनी जी घरां बांदून दवरलेलीं आसा आनी आमकां जी दवरलेलें तेका लागून आमकां सदांच हे पीस म्हणून हे नासलें ते आयज आमच्या गव्हर्मेंटान आनी BJP सरकारान हे आमच्या हांकां पीस दिल्लें आसा कित्याक आमकां सदांच हुस्को आसतालो एकामेकाचेर केशी घालताले घरांचेर वो हेणी कितें बांदलें जाल्यार तेका नसाय जाताली आनी कोणी बांदलें तेजेर केस घालप हे हेज्या फुडें घडचें ना। जे आपलो ह्या रायट आहा पळय तो सरकारान बरें बरें काम करून दिल्लो आपलो रायट आपल्याकूच मेळटलो आनी हे बरें बरें काम करून आमच्या डायनॅमिक CMान दिल्ले आसा तेका लागून एक तुमी सगळ्यांनी ताळयो दिवच्यो कित्याक जेन्ना ही मिटींग जातली तेन्ना हांव तुमकां सगळ्यांक सांगता तेन्ना तुमी सगळीं जाणां हजर रावची